सगळ्यांक म्हजो प्रणाम. सगळे तुमी कशी आसात? बरी आसात म्हूण चिंता. सो आयचो एक स्पेशल व्हिडिओ आखेर पर्यंत पळया म्हूण हांवें तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता. कित्याक म्हळ्यार आज दनपारांचो शो आमेन या तशेंच जावं म्हणलें एक मुवी पळोवन आयलो. कोंकणींत आयिल्ल्या एक पिंतुरांत बारी बरें पिंतूर या बारी बरें मुवी म्हूण येता. टायमपास करच्यांक दयेकर्न क्रिस्तांवांक म्हजे एक वत्तायाचे एक रिक्वेस्ट तुमचे कडेन दयेकर्न तुमी एक पटी मुवी पळया. कित्याक म्हळ्यार हे पयल्या हप्त्यांत आमी कितले ताका सपोर्ट करता, रायन मॅग्नेटो कितले सपोर्ट करता तितले ताणें मुखल्या दिसांनी ताणें ऑलरेडी ताच्या इंस्टाग्रामाच्या पोस्टार सांगला ताजे कडेन आनीक एक 4-5 काणी आसा म्हणून सांगून. सो दयेकर्न ताका सपोर्ट करा. आनी एक्चुली हे एक मुवी तुमी पळयशात जाल्यार तशेंच जावं पार्ट 2 तुमी मागतात. एक्चुली म्हाका तितलें बरें लागलें. सत्य सांगता जाल्यार हांव एक इनकेस एखादा वेळा ताचे कडेन मेळ्ळ्यार हे एक सेकेंड टायम दयेकर्न मुवी कर म्हूण सांगता. कित्याक म्हळ्यार तितलें बरें मुवी सेकेंड पार्ट एक कर म्हूण सांगता ताचे कडेन वताय करता. तितलें बरें मुवी. एकलो मानेस्त कन्नडाचो तुमकां गोत आसा जावं पुरो ताचें नांवूय हांव काडना. तो मानेस्त ह्या मुवीच्या विशयांत ह्या नांवाच्या विशयांत नाका जाल्ले गाबगाबयलो आनी तशेंच बॅन करता म्हणून सांगून ताणें सांगला काय. तो मानेस्त खाला म्हणून चिंतला म्हणून गोत्तना दयेकर्न एक पटी मुवी पळय ताजे उपरांत तूं चिंत. आनी तशेंच आमच्या क्रिस्तांवांक थोड्यांक काले म्हणून गुर्त आसना. काले म्हणटा ते कन्नडांत एक गादें आसा नंदेल इडली म्हणून सांगून तशें म्हजे खंय दवरया म्हणून सांगून चिंच्या थोड्या क्रिस्तांवांक हांव सांगचें कितें की म्हळ्यार दयेकर्न एक पटी तुमी मुवी पळया. चड ना ₹250 एका टिकेटीक. दयेकर्न एक पटी पळोवन येया तुमी. तुमच्या लागीं उडपीन ती थिएटरांत भरत सिनेमांत आसा, कोडयाळी आसा आनी पुत्तूर तेणें थिएटर लिस्ट जाय जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार कोणाक जाल्यार पर्सनल जावन म्हाका मेसेज करा, हांव तुमकां धाडटां. पळया. पळयल्या उपरांत उलया. कित्याक म्हळ्यार इतलें बरें मुवी आमच्या कोंकणींत आयला. तेच दुसऱ्या भासार एक वेळा हिंदींत आयिल्ले जाल्यार या मलयाळमांत आयिल्ले जाल्यार या कन्नडांत आयिल्ले जाल्यार आमी तर सांगता आसले वा कितलो बरें पिक्चर सायबा आमचो. सो इतलें बरें पिक्चर आमच्या मायभास कोंकणींत आयल्या जातना दयेकर्न आमी सपोर्ट करूंक शिकया. पांय ओडचें न्ही. आमच्या क्रिस्तांवांक तें एक सडत म्हूण दिसता. कोण जाल्यार एक चूर मुखार वयताना पांय ओडचें या ताज्या विशयान नाका जाल्लें गाबोवचें. मस्तू क्रिस्तांवां मेळटात आमचे वाटेर क्रिस्तांवां मेळटात त्या जाल्यार क्रिस्तांवांक दयेकर्न वत्तायेच्या विनंती करता करनाकात पुरो. आनी जाल्यार आमी एक वोटान माया मोगान जियेया म्हूण सांगता. कित्याक म्हळ्यार इतलें बरें नाल्यारूच एक बरें एक आमचे क्रिस्तांव सामोर्थ मुखार वयता. तशेंच ह्या एक व्हिडिओतून हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन विनंती करचें कितें म्हळ्यार मुवी पळया. इतले अपुर्बायेचे मुवी तुमी दयेकर्न मिस करनाकात. कित्याक म्हळ्यार तितलें बरें आयलां. एक सेकंडी तुमकां बेजार जावचें ना. कॉमेडी आसा, सेंटिमेंटां आसा, तशेंच स्टोरी आसा. तशेंच आमचें एक म्हळ्यार आमी एक ते आमेन म्हणलें एक नांवा खातीर आमी झगडटा. ते आमेन म्हणल्या एक वर्डाक एक कितलो बरो अर्थ दिवं. तशेंच जावन जालां पिक्चराचें नांव तरी तेणें तितलें बरें अर्थ दिला. तुमकां एक काले म्हणटात एक 2.5 घंटे बसल्यार म्हळ्यार 2.5 घंटे बसल्यार खंयी तुमकां एक बेजार जावचें ना. तितलें बरें पिंतूर आयलां. सो म्हाका कळना ह्या एक मुवीच्या विशयांत या रायन मॅग्नेटो विशयांत खाल्याक तुमी इतले बेजाराय चिंतात या त्या एक मनशाक कित्याक आनी पांय ओडूंक ट्राय करतात म्हणून कळना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या कोंकणींत मुवीच चडावत येना. आयल्यार खंयी एक 2-3-4 जाणां आसात म्हूण दिसता. 4 जाणां चड म्हळ्यार 4 जाणां इन्वेस्टमेंट करची जावं दी या स्टोरी करची जावं दी आमी सपोर्ट करना. आमी पळोवंकय वचना. तेन्ना आमी करचें मिस्टेक. एक काले म्हणटात आमची मनशांक आमी सपोर्ट करनाय. कोणगी एकलो ते पिक्चर बरें ना, ते पिक्चर फ्लॉप खंय पळोवंक ना. ताका कोंकणी अर्थ जायना ताका कांय गुत्तो ना. ताणें गेल्ल्या पोस्टाक थोडे आमच्या क्रिस्तांवांचे वय ते आमेन म्हणल्यार काडीचे वय तशेंच जावं म्हणल्यार काले दवरचें म्हणून सांगून आमी उलयता. दयेकर्न एक पटी हांव म्हजे लेकार आतां एक 10-15 पटी म्हणलो दिसता ह्या मुवी पळोवन येया म्हणून सांगून. एक 2 हप्तो आसा म्हूण दिसता ही मुवी. दयेकर्न तुमी पळया. 2 हप्तो आलो, 1 म्हयनो जावन दी, 1 म्हयनो आलो, 6 म्हयनो जावन दी. बरें करून हें पिक्चर वचून दी म्हणलें म्हजी आशा. कित्याक म्हळ्यार हे आनी एक तुमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक 2-3 कमेंट्स आयिल्लीं आसा परने 2 व्हिडिओक. हांव प्रमोशन करना. ह्या म्हाका रायन मॅग्नेटोचे पर्सनली म्हाका वळखी ना. सो प्लीज दयेकर्न हांव एक कोंकणी पिक्चराक एक सपोर्ट करता येता शिवाय म्हाका प्रमोशन दिजें या ताका आनी एक कालें करचें म्हणून सांगून म्हाका कांय ना. कित्याक म्हळ्यार ताका देवाच्या दयेन बरें प्रमोशन जाता तें आसा. ताजें पिक्चर बरें जावन तें आसा. सो पांय ओडी नाकात जाल्यार सपोर्ट करा. दयेकर्न म्हजे वत्तायेचे विनंती एक पटी पिक्चर पळया ताज्या उपरांत उलया म्हणलें. सो बरें पिक्चर येताना सपोर्ट करा म्हणून सांगून नेक्स्ट व्हिडिओ मागीर परत मेळया. टेक केअर. बाय बाय.